Hello and welcome to Prime News with me, Priyanka Mayapur. Let's take a look at the Prime News of the day. BJP government only interested in real estate lobby, alleges Yuri Alima after sugarcane farmers staged protest at Azad Maidan. Rival groups lodge complaints and counter-complaints after quarrel over RG recording proceedings during Shiroda Gram Sabha. Kepe MLA Altan DeCosta denies remarks on political reservation for Dhangar community and says Babu Kavleka instigating Samaj for his political gains. Now the news in detail. Sugarcane farmers staged a protest demanding the reopening of a sugar factory at Azad Maidan on Monday, demanding to start operation of Sanjeevani Sugar Factory, which stopped operations in 2020. It may be recalled that farmers' indefinite protest at Dharbandora shifted to capital city after silence over their demand by BJP-ruled government. Leader of the opposition, Yuri Alima, who extended his support for agitation, criticized the BJP government for failure to fulfill their promise of starting of ethanol plant at Sanjeevani Sugar Factory and alleged that the government is only interested in real estate lobby. आम्ही बसलाय त्याचे सरकारा काय पडून गेलं ना. साधा डायरेक्टर सुद्धा ॲग्रिकल्चर डायरेक्टर किंवा ही फॅक्टरी आता ॲग्रिकल्चरचे ताबे असा ॲग्रिकल्चर डायरेक्टर सुद्धा विचारपायला ना जाऊ तो प्रशासक पण थंय अपॉइंट केला त्याने सुद्धा विचारलं ना बाबा तुम्ही बसल्या ते कित्या बसल्या. आम्ही हरशी बरोवन दिलंय तरी असताना आमची वासपूस सुद्धा केली ना. आता थंय वासपूस करणं जाल्यार सरकारा जाग येऊपा जाय म्हणून आम्ही डिसिजन घेतलंय आमच्या हांगा येऊपाचे आझाद मैदानाचे आणि त्याप्रमाणे आम्ही आयिल्ले असा. आमकां एकच सरकारा विनंती असा बाबा हे उशेल इथेनॉल तुम्ही सुरू करतले की ना उशालवाला वाट दितले की ना जाल्यार त्याने हांगा आता आयचे घडये सांगपाची गरज आहा. आयच्यान तुम्ही शुगर कॅन बंद करा आमच्या गोवा गव्हर्नमेंटान संजीवनी सहकारी साखर कारखानो बंद केल्लो आहा असे जाहीर करचे आणि आमकां हितूंतल्यान मोकळे करचे आणि आमची मागणी काय ना. आम्ही सरकाराचे ऋणी असा. 5 वर्षां आमकां कमिशन दिले आम्ही सरकाराचे ऋणी असा. सरकाराचे आम्ही बेमान ना. जायते तेजेर ते गेले जायते लायफ बोट ते थिंगा आशिल्ले पूण दूख म्हाका जाता कित्याक आज जेन्ना हो बीजेपीचो फोटींग सरकार ह्या हे आश्वासन तांकां दिलेलें विधानसभेन आमी हे पोत्ते पोत्ते मांडलोलें आनी आमी विधानसभेन LAQ घातलेले आनी LAQन म्हाका दिसता DPR हें फायनलायज करपाक जोड जोड 5 लाख रुपया 4,90,000 कितें हेमी कन्सल्टंट अपॉयंट करपाक सरकारान खर्च केला आनी कन्सल्टंटान जो रिपोर्ट दिला ते घेवन हे न्हिदले हो सरकार न्हिदला. ह्या सरकाराचो दोडो आसा. दीस इज द न्यू वे ऑफ देम. सगळे कडेन वयते थिंगा लँड जे मेळटा लँड सेल करपाक होलसेल लँड भायले लोकांक दिवपाक एक प्रयत्न चल्लो आसा. जेन्ना हे कॉर्पोरेशन वॉज शिफ्टीड फ्रॉम कॉर्पोरेशन टू एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट हो हेतू दिसता की हे रिझन दिसता हे जावपाचे म्हणटाय ते करप्शन आनी लोकांक ही लोकांगेली ही बाटां ऑर हे हावपाक आज प्रत्येक शेतकारा आड हो सरकार आज मुखार सरला. 2 लाख सुमार स्क्वेअर मिटर जमीन हेमी ट्रक टर्मिनस कोताय म्हूण सांगताय. 2 लाख सुमार लॉ लॉ कॉलेज येत म्हूण सांगताय. एक आनी एक 2 लाख स्क्वेअर मिटर तिंगा फॉरेन्सीक कॉलेज येत म्हूण सांगताय. पूण विधानसभेन जेन्ना हे शेतकार आयिल्ले त्या वेळार आमी हो प्रश्न विधानसभेन घातलेलो आनी मुख्यमंत्रीन तांकां एक उतर दिलो न्ही की ताबडतोब हे इथेनॉल प्लांट तो चालू करपाक प्रयत्न करतलो म्हणून. आज ऑलमोस्ट म्हाका दिसता 6 महिने जाता कांयच हेजेर ना. फकत ह्या BJP सरकाराक गरीब लोकांचे पडोंक ना. दे आर ओन्ली इंट्रस्टेड in the real estate lobby and I am making it very clear that these farmers are being displaced or the land has been transferred from corporation department to agriculture department. This is all a setting so that this prime land has been given to the real estate lobby. This is the only agenda of this BJP government. So we will condemn this
and we tell the honorable chief minister that he should intervene immediately. Aaj goyambaritle event zyada sarkar aale. In the last 10 years they have spent almost 500 crores. Today there is a sorry state of affairs je purple fest zyada. In that if you see parents of persons with disability, they have come into protest because of the Sanjay school incident. 16 crores have been spent on this purple fest, whereas there is no proper infrastructure for these persons with disability. There is no safety audit. So inga ya sarkaracho ekuch agenda, BJP sarkaracho ekuch agenda, that they are only embedded into corruption. And we support these farmers as Congress party, but we are come today as Goenkas as well, ki we will definitely be with all these farmers. So in what way the Congress will support? No, we are going to raise it in the house. We already raised it in the house. And wherever we are going to protest, whatever needs to be done, in collaboration with the farmers, we will do it. For Prime Reporter, Tukaram Marathe, Panji. Tense situation witnessed during Shiroda Gram Sabha after Revolutionary Goan supporters and Panchayat committee had verbal fights, and police have registered complaints from both the parties. The fracas started after RG workers started the Gram Sabha proceedings, which Sarpanch Mukta Shirodkar and husband Panch Meghasham Shirodkar requested the workers not to do recording in the Gram Sabha, and if anyone wants the recording, then he or she would be provided the recording done by the Panchayat. Lone RG MLA Viresh Borkar appeared in the police station and stated that the Panchayat minister should intervene in the matter as it pertains to molesting of a woman in the Gram Sabha by Panch members. आमचेर बाटल्यो शेवटून मारल्यो, माईक काढून मारलो, कोणाचे चप्पल मारले, असे वेगवेगळे प्रकार त्यांनी केले हांगा. माझे बरोबर बाकीचे पंच आशिले, सगळे विटनेस आशिले, ग्रामस्थ आशिले हांगा. तुम्ही कोणाकय विचारपाक जाता कितें जाले ते, आणि तुम्ही व्हिडिओन पळोवपाक शकता. तसे माझे उदीर तरी काही जाऊ ना. तुम्ही ओगीत रावले म्हणले ना. सरपंचाचे काम किती जे थंडपणान जाता तेच पळोवपाचे. आम्ही ग्रामसभा किद्याक आपयता, की ग्रामसभेक आम्ही जी डेव्हलपमेंटल कामां असा ती करपाक आपयता. ग्रामसभा ही थंडपणान जावपाचो आमचो प्रत्येकाचो हे असता, रिमानस असता. आणि दर ग्रामसभा आमची तांकां लागूनच दर फावटी आयिल्ले फावटल्यान कितें तरी कोदळ घातिल्लो असा हांगा ग्रामसभेक. कित्याक ती गेल्या नंतर आमची ग्रामसभा जी चलली ती सुरळीत चलली. बाकी ग्रामस्थांचे इशू आम्ही ऐकले, तांकां आम्ही उत्तरं दिली, त्यांचे जे डेव्हलपमेंटल वर्क ऐकली, बाकी सगळं झालं. ती गेल्यानंतर शांतपणात झाली ग्रामसभा आमची. हे ग्रामसभे पहिली घडलं, सगळं सुरू जाऊच्या पहिली आम्ही ग्रामसभेक पॉईंट मांडपाक गेल्ली. आमचे गावचे इश्यूज किती असा ते, त्यांना आम्ही व्हिडिओ काढपाक, माझा एक गावचोच भाव व्हिडिओ काढपाक लागलो. तर व्हिडिओ काढता काढता तो म्हणपाक लागलो, सरपंच असा तो मेघनाथ शिरोडकर, तो इन द प्रेझन्स ऑफ सरपंच. जेव्हा ग्रामसभा असा त्यांना पंचांपेक्षा सरपंचान उलोवपाचे असता, पण तो येलो घोव सरपंच जी असा पल्लवी शिरोडकर, ती मेघनाथ शिरोडकर, ती त्या मेघनाथाची पंच तो असा, तेजी ती पाय. सो ती कित्याक ती ओगीत रावली थंय, कळ्ळें. आणि आमचो तो एकटो भाव जो व्हिडिओ काढटालो, ताका तो सांगपाक लागलो की तू व्हिडिओ काढनाका म्हणपाक लागलो. व्हिडिओ काढनाका, ताणें सांगलें व्हिडिओ काडपाक आपल्याक रायट आसा. आमी सगळ्यांनी सांगलें की व्हिडिओ काडपाक रायट आसा म्हणून आमकां. तर तो थंयच्यान उठून हेज्या आंगार येयलो, आनी एकटो भाव व्हिडिओ काडटालो तेज्या आंगार आयलो, आनी तेजो मोबायल बी काडपाक लागलो, आनी ताका धुकून बिकडून उडोवपाक लागलो. सो तेजो मोबायल पडटलो म्हणून हांवें स्टार्ट केलो.
व्हिडिओ काढपाक कळ्ळें. व्हिडिओ काडपाक हांवें स्टार्ट करतकीर हांव व्हिडिओ काडटा थंय आसा. हेणें म्हाजे हातीर हांव सामकें जोरान थापट मारून आनी मोबायल म्हागेलो काडपाक पळोवपाक लागलो. सर हांवें कितें म्हणलें आनी खुर्चेर ताणें खोट मारली हांव म्हाजे कडेन येवपाक असो. सर हांवें म्हणलें ताका मोबायल तुवें म्हाजेर हात कसो घातलो काय विचारलें. तूं तुजेर हात घालपाक तुका कितें म्हाका ताणें बॅड वर्ड्स म्हणलें कळ्ळें. बॅड वर्ड्स म्हणटकीर हांवें ताका सांगलें तुका म्हाजो म्हाका मोबायल दी म्हणपाक लागलो आनी हात धरून ओडलो म्हाजो ताणें. ताणें म्हाजेर हात घातलो आनी म्हाजेर हात घातलो म्हणटकीर हांव ताका वगी रावपाक शकना. तुमी पळयता आसतना कितलेशे मेंबर एक्टिवली पार्टिसिपेट जाता. हेच्या पयलू खूब कमी प्रमाणान ग्रामसभेक वयताले. आतां आमी जेन्ना अवेरनस केली तेन्ना खुबशे ग्रामसभेक वयता. मात खूब कडेन ग्रामसभेक अशेंच घडटा आनी ह्या घडणुकेक आयज खंय ना खंय जो पंचायत मिनिस्टर आसा ताणें खंय ना खंय दखल घेवपाक जाय आसली, ताणें खंय ना खंय उलोवपाक जाय आसलें. एवरी टायम तो तोंड बंद दवरून उगी रावता आनी जी सेफ्टी प्रिकॉशन्स आसता ती सेफ्टी प्रिकॉशन आसता. खुबशे ग्रामसभेक अशेंच बोवाळ जाता आनी जो कंट्रोल आसा तो जायना. सो आमी मागता आमच्या मनिला बायक न्याय मेळून दिवचो आनी जे FIR आसा ती FIR बेगांच्या बेगीन लॉज करून तेजेर एक्शन घेवची. कारण अशें समज तांकां जालां हें कोणाकूय घडपाक शकता. हेच्या पयलूय तेंच्यानी सांगलां, हेच्या पयलूय खुबशें जालां. आनी ग्रामसभेक म्हणल्यार ओपन प्लॅटफॉर्म, पब्लीक प्लॅटफॉर्मांक अशें जाता. बट आतां समज भायर समज ती भोंवता आनी कितें जालें नाल्यार कोण रिस्पॉन्सिबल आसा हो व्हडलो प्रश्न आसा. सो आमचो डिमांड आसा आनी जो CM प्रमोद सावंत, लॉ मिनिस्टर जो आमचो होम मिनिस्टर आसा, आयज ताका दिसता ना हें बेगांच्या बेगीन हें FIR घेवचें. आनी जे तुमी पळयता आसतले आयज BJP सरकाराचे जे लॉ मेकर्स आसा ते लॉ ब्रेकर जाता. सो हेजेर एक्शन जाता काय जायना ही कळटली. कारण तुमी म्हणटा न्हू सगळ्यांक समान आसता नाल्यार हें समानता कळटली आमकां. महिला विंग प्रेसिडेंट आमचे कडेन आसा. फॉर प्रायम मिडिया जर्नलिस्ट संजय नायक पोंडा. Scheduled Tribes Community from KPA supported KPA MLA Altan DaCosta's remarks on political reservation for Dhankar community, although KPA MLA Altan DaCosta clarified on the issue and denied talking on Dhankar community but only gave example of sheep and fox. Speaking to media, KPA MLA Altan DaCosta and former KPA MLA Babu Kavlekar instigating Dhankar Samaj for his political gains and challenged him to prove if he made remarks against Dhankar Samaj. खंयच्याय कम्युनिटीचेर, खंयच्याय समाजाचेर, खंयच्याय भावांचेर हांव उलयलां वा टिकाय मारलां. हांवें एक स्टोरी जी आहा फॉक्स एन द शीप म्हूण ही स्टोरी बद्दल उलयलां. तितून कितें आसता, मेंढऱ्या मदें म्हज्या शिपा मदें एक कॉल बिकस होता आनी तो तांकां हांवपाक होता. हांवें तो एग्जाम्पल दिन हांवें तांकां सांगलां तुमी सादूर रावपाक जाय म्हूण. हांवें खंयच्या धनगरबाचेर उलयलां, खंयच्या कम्युनिटी म्हणटा जातीचेर समाजाचेर. तूं म्हाका व्हिडियोचेर हुंय दाखय हांव खंयच्या कोणे भावांचे उलयलें म्हण. आतां थोडे जाण राजकारण्याक की तांकां एक सदां इतली वर्स कोण येयलो आहे म्हणटा तांकां तें हॅबीट जालां ती एका वर्स खूंय येवन पावोवपाक. ही तेमी आतां ही वर्स ऑन आमगे धनगर भाव चाळोवन गेली की हांव तेंचे रोयल म्हण. तेमी म्हाका एक उतर सांगचें हांवें धनगर म्हूण वो आमगे गवळी बाब म्हूण वो खंयचे समाज म्हूण उलयलें जाल्यार म्हाका एक तरी ताणें एक सांगचें स्टेटमेंट अमके वर्ड दाखयचो तेन्ना म्हाका तें कितें सांगता तें आयकता. बट तुका जाय ते भशेन इंटरप्रेट करून बाबा तूं तरी समज तरी दुसरो तरी अर्थ काडा जाल्यार हितूं मुजगून येवना हो तेणें चोवपाचो. आनी तेणें कित्याक हांव मुद्दम सांगता धनगर भावांक आमगेल्या जे आमगेले भाव आहाय तांकां हे मनीस फकत तुमकां उजार कोताय. इतलीं वर्सां तूं म्हाका म्हूण तें खबर नासली. तूं आमगे बारशें वच रात म्हाका जायत जाण आमगे बारशें धनगर भावान फोन केलो आमदार कितें जालें काय म्हूण आमी सगळें तुजे बरो आहाय म्हूण. आनी इतलीं वर्सां 20-22 वर्सांनी तांकां एक रोस्त सादें रोस्त दिवपाक जालें ना मनशा कडेन आनी आजून समाजाचे उलयतलो. आतां आपणा फायद्या जाय म्हूण तेंचो तो आदार घेता. आदार घेवपाचो समाजाचेर कम्युनिटीचेर फूट घालपाक ना. बट खंयचे हुंय येवन लावपाक हें योग्य न्हू. आनी हांवें हुंय कोणें समाजाचेर खंयच्याय कम्युनिटीचेर हांव उलयलां उलयत जाल्यार म्हाका दाखयचें. मागीर 2011 आमी एक स्ट्रायक केलो पाळणी मे तुमकां जाणा आसतले आमचे दोग जाण भुरगे तेतूंत गेल्ले आसा. सो त्या स्ट्रायकाक वो आमचो धनगर समाज हे भाव आमचे खंय आसले तेंचे एकदम तेंकां खंय आसले तेंचे लिडर खंय आसले तेन्ना ते सांगचे. आनी आतां तुमी इलेक्शन लायक पावला आनी मेन थींग म्हळ्यार आसा तुमकां जाणा आसतले आमी मिशन पॉलिटिकल अंडर आमी गांवां गांव वचून आमी हें करता अवेरनेस करता कित्याक आमकां ही आमची 4 कॉन्स्टिट्युएंसी आमी रिझर्व मागलेली 2011 ती आमकां मेळची म्हणून. आनी आतां त्यो आमकां गॅरंटेड आमी सरकारा कडेन दवरून त्यो आमकां मेळटल्यो बी हे आमकां हे शुअर आसा आमकां. आनी आतां आमकां तें मेळटलें कळ्ळें म्हणून कांय लोकांच्या राजकारणाचें तें तेंकां व्यसन आसलें त्या लोकांक हें जालां की बाबा आमी आतां आमच्या लोकांक हें करूं आमी आमचे मदें येवया म्हणजे सांगपाक सोदता की आमी सगळे बाबा हांगा घालून दवरला शीत तुमी खाली येवन जेवपाचें
धनगर समाजाच्या दुसरे आमच्या धनगर समाजाच्या भाव असा त्यांचा याचं काहीच फरक पडना. फरक फक्त काही मोजकेच लोक घेऊ शकता जे त्यांच्या समाजाचे असा आपल्या राजकारणाची पोलीस झोपा लागून. आम्ही एक सांगू शकता म्हणल्यार आमकां आयज पर्यंत आमचो फर्स्ट हावस पय फाटी असेंब्ली गावात आमचो एटेंड सरून काढलो आमच्या एका आमचं काजूचं बियो म्हण नाका आमचे स्टील जसं म्हण नाका कित्याक लागून हेणी आमकां आवाज काढलो असा आमच्या समाजा खातीर. पूण आतां म्हाका 20 वर्सां जाली एक आमचो एक्स एमएलए आसलो आमदार आसलो तेणी अजून पर्यंत जस आवाज काढलो आमचे खातीर ना न्ही जाल्यार आयज जो आमचो वेल सर आसा सर आमचो प्रेसिडेंट एमएलए आसा तो आमच्या खंय तरी बरं चित्ता आजून समाजाचे बरं चित्ता तो आमच्या खंय तरी आमच्या फाटल्यान आसा आमच्या सुखांक दुखांक जाल्यार तूं आयज कोण तरी तेका आमच्या धनगर समाजाचे आनी आमच्या आदिवासी समाजा मध्ये झगडी लावन घेवपाचे प्रयत्न करता हे चलची ना. हेचो आमकां आमचो हेचो कट्ट विरोध आसतलो. आनी सेक्रेटरी सांगूं सोदता जे आतां धनगर समाज म्हणटा भावान तुमी येवं सोदता पयली पळय तुमी जाणा आसतले तुमकां खबर आसा कितें आसा चल्ला ते पॉस्टींग म्हळ्यार आमकां आमचो आदिवासी समाजाचो धनगर समाजाक आदिवासी समाज घेवपाक आमचो कट्ट विरोध आसा. For Prime Video journalist Akshay Savardekar, Savardim. Now let's take a short break. Welcome back. Fatharda Madel, ward number 1 residents angry after PWD releasing sewerage from gutter into Nala and sought Chief Minister Dr. Pramod Sawant, who is also holding PWD portfolio, attention on the menace which will create health hazard for nearby residents. Amgele Fatharda ya amgele Madel ward number 1 ye ata sewerage is sewerage mullar amgele Goa sewerage. ओके हे आख्खे हॉटेलांची आमगे गांवची आमगे सगळे बिल्डींग ज्यो झाले आमच्या गांवांनी सगळ्यो ही सुरेज हे रोडा पोंदाच्यानसून ही आहा. आतां ही सुरेज हेणी पीडब्ल्यूडी बोट दवरला असो हिंगा पीडब्ल्यूडी बोट दवरला आनी हो मोटर लायला आनी ही सुरेज गोवाची काढून हे नाल्लान सोडला हिंगा हे भाशेन तर नाल्लांनी ही सुरेज गोवाची सोडून तर अलावड आहा जाल्यार हे आनी हितूक आतां गव्हर्मेंटान हितूक काम केलां रोडा पोंदाच्यान सुरेजाचे हे आनी कोण कित फायदो आहा. सो म्हाका दिसता पयलीं जे लोक दिसता अशें करून टॉयलेट बसताले ते बरें आसले दुकरां खान वयताय ते ओके जाल्यार हे भाशेन कोण तर एक तर फेसिलिटी हे भाशेन आहा हे करून नाल्लान सोडपाची गोवा सुरेज जाल्यार हेचो वेल्यू कितें हे सुदारप हे भाशेन आतां आमगेले गांवांनी सोदां किमसां एवरी वर्साक डेंगू मलेरिया आनी सगळे डिजीज कोण कोणा पांयांक केस केसले डिजीज जाताय हॉट जाताय आनी हॉस्पिटलां वयताय हे आमच्या गांवच्या लोकांक हे त्रास जाताय आनी हे पीडब्ल्यूडी ऑफिसां बसताय आनी कॉन्ट्रेक्टरांक कॉन्ट्रेक्ट दिताय आनी कॉन्ट्रेक्टर येताय आनी हिंगा सिवरेज कांड ही गोवाची नाल्लान सोडटाय आनी पीडब्ल्यूडी गेलो असो व्हड टँकर आहा हाडलो व्हड टँकर हाडला हिंगा आनी त्या टँकरां बीन कांय घायलो ना सुरेज डायरेक्ट काडल्या आनी नाल्लान सोडल्या गोवाची जाल्यार हो टँकर पीडब्ल्यूडीन फकत गांवां लोकांक दाखोवपाक धाडला की आमी ही सुरेज काडून वताय काय म्हणून गव्हर्मेंटान हांव मागोता आमगेले गोंय सीएमा कडेन हे जे कोण पीडब्ल्यूडी जे ऑफिसान बसोन हे भाशेन हे कॉन्ट्रेक्टरांक काम दिताय आनी ही गोवा सुरेज कांड गांवांनी हे भाशेन नाल्लान सोडटाय सीएमान हांकां सस्पेंड करपाचे हे ऑफिसां बसोन हे कॉन्ट्रेक्टरां पागार हाताय आनी हेचो हे भाशेन हिंगा आमच्या गांवच्या लोकांक आमी त्रास करून घालताय हे कॉन्ट्रेक्टर पीडब्ल्यूडीचें काम आसलें हें हिंग चोवपाचें बाबा ही सुरेज कोण वताय आनी हूंय वताय ते वो हूंय सोडटाय ते हे गांवच्या लोकांक हे भाशेन त्रास दिवप हें सारकें ना. हेल्थ आमी कंप्लेन कितें करतले हेल्थांक करतले कितें करपा ना आमी हेल्थांक कंप्लेन करतले कित्याक आमगेले घरां कडेन हेल्थ केन्नाय तर एक वाज आहा आनी वाजा पोंदा तर एक प्लेट आहा जाल्यार हेल्थ येन सांगताय ही प्लेट डोना काय काड म्हूण जाल्यार हें दुयेंस केसोलें आतां आमकां गांवच्या लोकांक हे हेल्थानूय हेचेर एक्शन घेवपाक जाय. आमी माडेल मडगांव हांगा आसा आनी तशेंच माडेलाचे स्थानीक आनी सोशल वर्कर मिलाग्रीस बाब आनी तांचे तेमी नायक सारके पळयले जाल्यार पीडब्ल्यूडीचे ऑफिशियल जे कोण आसा ए जेई हांच्यानी पयला कांड कितें केलें तें पळयलां तुमी हे पळयलें जाल्यार सिवरेजीचें कांड काडून डायरेक्ट नालान भितर सोडला आनी तांच्यानी ठाम एक स्ट्रोंग ऑब्जेक्शन अशें हाडलां सद्याक पीडब्ल्यूडी जी मिनिस्ट्री आसा सीएमाच्या हातीन आसा सीएमाचेर तांच्यानी बोट दाखयला आनी तांच्यानी मागणी केल्ली आसा हे जें घाणकाम जें अशें केलां
तांचेर सारखे स्ट्रिक्ट एक्शन जावपाक जाय. तो जावं जेई जावं येई नाल्यार कोण एमी ताचेर सामकी कडक एक्शन जावपाक जाय. आतां आमी ते जेई कडेन उलयताले, जेई पळयले जाल्यार पत्रकारांक पळोवन जेई धांवता आनी सारखे फासान भितर सद्याक तांच्यानी तांकां आडोवन दवरलो आसा. तुमी त्या सायडीच्यान पळोवपाक शकता एक टँकर आसा पीडब्ल्यूडीची, ती टँकर फक्त हांगा खंय तरी पळोवपाक गेल्या नांवां काडून दवरल्या अशें दिसता आनी ह्या चोरयांनी हे काडून हे नाल्यान भितर सोडटा. तशेंच मिलाग्रीस बाबान आमचे कडेन उलयतासतना सांगला हाजेर घोर कठोर कारवाई जावची. आनी तशेंच जो कोण हो एम ई आसा हे घाणकाम करता ताजेर शिक्षा करून ताका खंय तरी सस्पेंड करपाची गरज आसा. आनी हेल्थान हाजेर जाता तितल्या बेगीन येवन हाजेर इन्स्पेक्शन करून तांचेर बडी मारपाची गरज आसा. प्रायम टीव्ही खातीर अक्षय सावड्डीकार मडगांवच्यान. Penalam MLA Captain Vincy Vegas said that the transparency in providing continuous electricity not happening in Goa and suggested the government should provide free electricity to consumers as the part traffic hike not acceptable. Vincy Vegas was speaking after attending the Joint Electricity Regulatory Commission public hearing on Monday after the petition submitted by Power Department to increase power tariff. I submitted my objections on behalf of my constituency, Madale Loka, Jekon consumer hai. Vasanj Korun Goinchbor Loka, as consumers, what is their grievances I have already put across. Firstly is, there is total lack of transparency in the electricity department. Sogli Sargya, we see that he is a very energetic and hard working chief engineer. There is no doubt about it. We have spoken in the assembly also about his efforts. 50 crores to 1000 plus crores that have already spent gala for developing the infrastructure, which is also very good. But the transparency in providing continuous electricity is not happening till today. The transparency in giving people their value for money, तुम्ही जे पैसे मोडता ते कित्याक मोडता वो अकाउंटेबिलिटी जो आहा तो मेळना हे डिपार्टमेंटा कडेन. काम एक वेगळे, तो जे काम करता डिपार्टमेंट जे काम करता ही वेगळी गोष्ट, तेगे अकाउंटेबिलिटी तेगे कॅपॅसिटी वेगळी गोष्ट. पूण एज अ डिपार्टमेंट एज अ होल जे पैसे तुम्ही मोडता तेजी अकाउंटेबिलिटी, गेल्या त्या बजेटा पैसे मोडले तेजी अकाउंटेबिलिटी आनी अचीव्ड कितें केले. यू कॅनॉट लीव इट की तूं पोल चेंज करीत रावतलो हें करीत रावतलो पूण तूं कंटिन्युअस इलेक्ट्रिसिटी मेळ्ळ्या मेळना. दुसरी गजाल, आय कम फ्रॉम दी आम आदमी पार्टी. आमचो बॅकग्रावंड कितें, आमचो बॅकग्रावंड की प्रत्येक जाण रिपोर्टर जावं आम आदमी जितलो आसा, डॉक्टर जावं बिजनसमॅन जावं कोणूय जावं, इलेक्ट्रिसिटी वॉटर एड्युकेशन आनी हेल्थ हें जें आसा फ्री दिवपाक जाय गोवर्मेंटान. म्हणजे गोवर्मेंटान हें आंगार घेवपाक जाय. हो देशपेस जो आहा इलेक्ट्रिसिटीचो, उदकाचो, एड्युकेशनाचो आनी हेल्थाचो देशपेस आंगार घेवपाक मध्य प्रदेशान अमित शाहान डिक्लेर केल्लें आनी तेंगेले चीफ मिनिस्टर कॅम्पेनिंगा वगत डिक्लेर केल्लें 100 युनिट्स फॉर 100 रुपीज. आतां 2023 इलेक्शन तुम्ही मध्य प्रदेशान 100 युनिट्स दिवपाक शकता जाल्यार गोंयांनी हे टॅरीफ कित्याक तुम्ही वाडोवपाचे. एकूच गोवर्मेंट, वन गोवर्मेंट, वन रूल, एक राज, सगळें वन. सो वाय नॉट वन सिस्टम मध्य प्रदेशाक 100 रुपीज 100 युनिट्स गोंयांक जाय? वाय दीस टॅरीफ हियर? हाजी एक्सप्लेनेशन म्हाका जाय आशिल्लें. आय वॉन्टेड एन आन्सर फ्रॉम हीम. दीस इज वॉट वॉज द मेन अजेंडा. पावर टॅरीफ हायक जो आहा इज नॉट एक्सेप्टेबल. कॉमन मॅन जो आहा, आम आदमी जो आहा, जो ते जोडटा पगार, ते पगार वाडलो ना. कोणागेले पगार वाडलो ना, तागेले वाडलो ना दिसता म्हाका. तागाय पगार वाडलो ना, चीफ इंजिनियराचे पगार वाडलो ना, पगार सेम आसा. सो इलेक्ट्रिसिटी कित्याक वाडोवप, हे टॅरीफ कित्याक वाडोवप? जेन्ना दुसरी कॉन्स्टिट्युएंसी, दुसरी स्टेटीन तुम्ही 100 रुपीज फॉर 100 युनिट्स दिवपाक तुम्ही ऑलरेडी क्लेम केला आनी तुमी दिवपाक जाय, कित्याक ती स्टेट तुमचे कडेन येयली आतां, सो तुमी दिवपाक जाय. जेन्ना तुमी जर थिंग दिवपाक शकता जाल्यार हिंग गोंयकारांक तुमी कित्याक दिना, कितें प्रॉब्लम आहा? सो गोंयचे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट इज नॉट अकाउंटेबल. तुमचे कडेन जायना, दुसरे सरकार करते, तुमचे कडेन जायना तुमगेलो सरकार. सो ही प्रश्न मांडलेली आहा. फॉर प्राइम रिपोर्टर तुकाराम मराठे, पणजी. Minister Subhash Shirodkar stressed the need of students' involvement in latest technology because of this era is a world of technology. Shirodkar was speaking after visiting science exhibition on Astor Aura conducted by Vidya Pruddhi School Ponda, which was earlier inaugurated by ex-Fathor the MLA Tamu Naik and other dignitaries. The speed of the technology, the way it is growing, you can't imagine. So in that context, almost all our students, I would say, right from 5th, right from 7th or 4th, they should be got involved in technology, study of technology and various aspects of technology. Of course, this is a prime duty of a teacher. A teacher won't get that kind of money, and if money is teacher, you can't get that kind of money, that is what we have to do. And we have to remain abiding by that.
आता पहिली जे मी शिकवायचे गेले आम्ही शिकवायचे गेले द चिल्ड्रन दे आर दे आर मोर स्मार्ट दे नो मच बेटर देन द क्लास लीडर द टीचर स्टँडिंग इन फ्रंट ऑफ दॅम आणि त्यामुळे टीचरांची खूप मोठी जबाबदारी जाऊन असं की वी इक्विप आवर सेल्फ विथ दिस ऑफ ॲडव्हान्स टेक्नॉलॉजी सो दॅट वी बिकम अ रोल मॉडेल बिफोर द स्टुडंट हू आर स्मार्टर सो भुरग्यांक म्हणजे विनंती आसा टिचरांक विनंती आसा आणि बाकीच्या स्कुलांक सुद्धा अशा प्रकारचे इव्हेंट जे असा इट शुड बी ऑफनली कंडक्ट केले अँड दॅट्स वाय यू सी इज नॉट पॉसिबल फॉर द स्कूल्स टू गो ऑफनली सो इफ समबडी कॉन्ट्रिब्युट्स अँड गेट्स इट ऑन अ परमनंट लाईन इनफॅक्ट आय अबाउट अ इयर बॅक आय वॉज थिंकिंग ऑफ अ मोबाईल लाईक वी टू गेट अ मोबाईल लायब्ररी फ्रॉम पेनजी समथिंग ऑन दोज लाईन सपोज आय ऑर्गनाइज टू बसेस अँड वी कॅन लोड दीज बेस्ट प्रोजेक्ट्स in those buses and take them to almost 100 to 200 I think we can sit and discuss about this. So, Sausta, Vidyamundi School, Vidyamundi PTA, Parent Teachers Association, and Kids Nest. Mirun, I mean last, there was around 23 years for exhibition, science exhibition is a program. And vague subject, I mean, hataryan. आज आमचो जो सब्जेक्ट आसा तो सोलर सिस्टमचे एस्ट्रो वर्ल्डाचेर आसा आनी वेगवेगळे सब्जेक्टाचे सब टॉपिक्स जे आसा आम्ही 35 डिविजन्स करून 35 ग्रुप्स करून भुरग्यांक डिस्ट्रिब्यूट केले भुरग्यांनी त्याचे 3 महिने आता रिसर्च केलो मॉड्यूल्स तयार केले आणि काल ते सगळे सेट मारून आज त्याचे एक्झिबिशन लोकां खातीर दवरले आज आमच्या एक्झिबिशनात दामू नायक एक्स एम एल ए ऑफ फातोड्डा गाजर आशिल्ले त्याच्या बरोबर डॉक्टर तिलवी प्रोफेसर तिलवी आणि आताच आमचे इरिगेशन मिनिस्टर सुभाष शिरोडकर येऊन गेले ताणी सगळे प्रोजेक्ट्स पळयले आणि सगळे भुरग्यांक खरोखरच ताणें एक शाबासकी दिली आणि सुभाष सरान तर सांगला की हातूंतले सगळे प्रोजेक्ट्स आसा जितले दवरपाक मेळटा तितले आमी प्रिजर्व करपाचे पळोवया त्या खातीर आमच्या स्कुलांत तितको स्पेस अवेलेबल नासले कारणान सुभाष सरान सांगला आपल्या कॉलेजींत तो स्पेस अवेलेबल करतलो आनी हे सगळे प्रोजेक्ट थंय आमी लावन दवरतले जेन्ना जेन्ना आमकां गरज पडटली खंय दुसरे कडेन व्हरपाक ते आमी शिफ्ट करपा खातीर पळयतात अशे तरेचे प्रोजेक्ट्स ही आयडिया ही रुक्मी डांगीन हो टॉपीक दिल्लो एस्ट्रोचो एस्ट्रोनॉमीचे हे प्रोजेक्ट्स करपाक आनी भुरग्यांक ताणें भुरगे टिचर्स आनी पेरंट्स थोडे मेळून हाचेर खूब रिसर्च केलो आनी कशे तरेचे प्रोजेक्ट्स आसतले कितले प्रोजेक्ट आसतले हे ताणें ठरयले आनी आज ते खरोखरच बरे तरेचे एग्जिबिशन जाले For Prime Media Journalist, Sanjay Naik, Ponda. Now let's take a short break. Welcome back. Bihar Governor Rajendra Alekar said if you want to become a good politician, doctor, advocate, architect and IPS officer, one should be a good human being first. Alekar was speaking after felicitating Dr. Dattaram Desai Nana at function organized by Dr. Dattaram Desai Nagrik Satkar Samiti Savai Vere in the presence of ex Lokayukta Ambadas Joshi Padma Shri Vinayak Khedekar and Savai Vere ex sarpanch Mohan Verekar samajat asi gavasni ghalpache kaam asa kaam lahan nahi te lahan gaav jari aslo tari lahan kaam nahi he kamatan amka khub pude vachpache asta आणि या कामा खातीर आता हंगासर आम्ही पळयला सगळे जाण म्हणतात की दोतोर बरो हांग दोतोर बरो अशें आसता काय कितें हांव आनी एक प्रसंग सांगता तुमकां बेजीक कितें आमकां करपाची गरज आसा ताजी एक सांगता हांव हिमाचल प्रदेशांतच आसतना हांव एका प्रवासान वतालो गाडयेंतल्यान म्हजे बरोबर म्हजो ADC आसता तो ADC म्हजे बरोबर गाडयेन बशिल्लो आणि तो म्हणपाला सर आपसे एक पूछना चाहता हूं ठीक आहे म्हटले विचार ताणे म्हाका एक प्रश्न केलो तो म्हणपा लागलो हाऊ टू बिकम अ गुड पॉलिटिशियन
आता गुड पॉलिटिशियन म्हणटकीर हांव चिंतपाक लागलो. म्हणजे आमचे कडेन उलट अर्थाचे शब्द लिहा अशें म्हणटकच गूड आनी पॉलिटिशियन अशें जाता काय कितें? हांगा कोण पॉलिटिशियन ना न्ही, पण गूड पॉलिटिशियन, हाव टू बिकम अ गूड पॉलिटिशियन, हांवूय चिंतपाक पडलो हाव टू बिकम अ गूड पॉलिटिशियन. हांवें ताका मागीर मातशें रावून एक दोन तीन मिनटांनी उत्तर दिलें. ताका सांगलें हांवें, गूड पॉलिटिशियन नांवाची कांयच गोश्ट आसना, गजाल आसच ना. गूड डॉक्टर म्हणूनय बरें कांयच आसना, गूड एडवोकेट म्हणूनय आसना, गूड आर्किटेक्ट म्हणूनय आसना, गूड आय पी एस ऑफिसर म्हणूनय आसना. गूड म्हणटा तो कसो कोणूच आसना. कितें जर आसपाची गरज आसा जाल्यार गूड ह्युमन बिईंग आसपाची गरज आसता. व्यासपीठाचेर आशिल्ले म्हजे मित्र बिहारचे राज्यपाल माननीय श्री राजेंद्रजी आर्लेकर, गोंयचे लोकायुक्त आनी माजी निवृत्त न्यायाधीश हायकोर्टाचे माननीय श्री अंबादासजी जोशी, म्हजे मामा श्री विनायकजी खेडेकर, तशेंच सावयवेऱ्यां येवच्या पयलीं पासून जांचे कडेन म्हजी वळख आशिल्ली आनी मैत्री आशिल्ली, अशे आयच्या ह्या कार्यक्रमाचे स्वागताध्यक्ष श्री मोहनबाब बेरेकार, तुमी सगळे ज्या प्रत्येक मनशा कडेन म्हजे केन्ना ना केन्ना तरी संबंद आयला, खंय ना खंय तरी हांवें तुमकां त्रास केल्या, काम करपा खातीर म्हणुया किंवां दुसऱ्या कसल्या कारणा खातीर, अशे सगळे म्हजे आप्तेश्ट, नातेवाईक, मार्गदर्शक, सादले सारखे मार्गदर्शक आसा हांगासर सगळे. आनीक ही डॉक्टर दत्ताराम देसाई नागरीक स्वागत समिती तिचे सगळे आमचे पदाधिकारी आणि येदो मोठो अवमान मांडला की म्हाका अशें दिसपाक लागलां की एक कुंडेंत लायिल्लो वड आसता, वडाचें झाड कुंडेंत लायता, ताका बॉन्साय म्हणटात आयच्या काळांत. आनी जेन्ना मोठें वड दिसना तेन्ना एक बारीकशें बॉन्साय झाड आसता, ताजे कडेन बोट दाखोवप आनी हो वटवृक्ष हा म्हणून सांगप, अशी कितें तरी परिस्थिती जाल्या अशें म्हाका दिसता की म्हाका समाज कार्याचो वटवृक्ष अशें जर समजतात तर म्हज्या दृश्टीन तशें कांय ना. हें सगळें थारावन कांयच करूं ना की हांव समाज कार्य करतलो आनी कशें करतलो तशें करतलो अशें कांयच ना. समोर जें जें कितें दिसत रावलें तें करीत रावलो आनी अखेर मढवलंही त्या माझ्या समस्त गावकरी बंधू भगिनी व्यासपीठावर उपस्थित मान्यवर गोव्यातील सुपुत्र राज्यपाल महोदय आणि इतर मान्यवर पंचक्रोशीतील नागरिक या सर्वांना एकत्रित वंदन करणं हे माझं प्रथम कर्तव्य आहे. मी आपणा सर्वांना नमस्कार करतो आणि हे भाग्य मला ज्यांनी दिलं त्या सत्कार समितीबद्दल कृतज्ञता व्यक्त करणं हेही माझं कर्तव्य आहे. काही काळानंतर त्यांनी या ठिकाणी आपलं घरकुल उभं केलं आणि त्या ठिकाणी गेली 43 वर्षे ते आपली सेवा या ठिकाणी देत आहेत. नाण्यांचा सत्कार व्हावा अशा प्रकारचा विचार या ठिकाणच्या अनेक युवकांमध्ये होता. गेल्या वर्षी पद्मश्री विनायक खेडेकर, उदय भांबरे साहित्यिक आणि कैलासवासी संजीव वेरेकर साहित्यिक यांचा या ठिकाणी सत्कार करण्यात आला. आणि त्याचवेळी महेश भूमकर, अनिल वेरेकर अशासारखी काही मंडळी एकत्र झाली आणि म्हणाली यांचा सत्कार साहित्यिकांचा होतो तेव्हा नानांचा सत्कार कधी झायचा. For Prime Media Journalist, Sanjay Naik, Ponda. The Epiphany or the Feast of the Three Kegs, celebrated with devotion, dedication and in keeping the age-old tradition alive at the Chapel of Our Lady of Remedios in Koyalam Kansalam on January 6th. Here are the glimpses traditional feast wherein community not only from Catholic but other religions participated in large numbers. आज जानेवारीची 10 तारीख आणि दर वर्षा 10 तारखेक आम्ही आमच्या या गावात रमेश सायबिणीचे फेस्त करतात. आता रमेश सायबिणीचे फेस्त करचे पहिली आम्ही इगोरजेंत सांगून एक दीस सोपली
चलून येतात हंगसर प्राचिताच्या मनान आणि हंगसर येऊन माडयेचेर आशीर्वाद घालतात आणि फेस्ताची पुरगुटणी करतात मीस जाता आणि मागीर दुसऱ्या दिसाक साकून हे नव दीस दिसपट्टी नयनां जातात. आतां लोक चड येता आणि ह्या पासून दर दिसा तीन मिसां करतात. पहिले मीस 6 वरांचेर, दुसरे मीस 7:30 वरांचेर आणि सांजेर 5 वरांचेर. ह्या तिनूय मिसांक तरी करून 6 वरांच्या मिसांक तर मातसो चड आसता आणि जायतो लोक आसता. आणि फकत एकाच धर्माचो न्हू, सगळे धर्माचो लोक हांगासर ह्या मिसांत वांटो घेता. आनी हे भशेन भावार्थान सायबीण लागीं देवा लागीं मागतात सायबीण अशी विनोदीन आनी भशेन ती आपले येतात. पूण आयज जावन आसा फेस्ताचो दीस आनी आयज ह्या फेस्ता दिसाक एक विशेशताय आसा, एक खेरिताय आसा. तें म्हणल्यार आमचे गांवचे कुयेली, कासावली, आरोसी हे तीन गांव आसात ह्या तिरगुजे आनी तिनूय गांवचे भुरगे तांकां राजा कशे न्हेसयतात आनी घोड्यांचेर बसून हांगासर हाडटात आनी ते मिसांत फुडें बसून वांटो घेतात. आतां हें फेस्त तीन राजांचें फेस्त न्हू, तें आमचें ट्रेडिशनली 3 किंग्स फेस्त म्हणटात. पूण तीन राजा कोण आसले, ते उदेंतीचे विद्वान आसले. आतां फेस्तां जीं करतात तीं फेस्तां सदांच सांताचीं आसतात, मुस्लीम सेंट्स आसतात तांचीं, सायबिणीचीं फेस्तां आसतात आनी खुर्साचीं फेस्तां आसतात. पूण हे प्रोक्लेम सेंट्स न्हू, पूण ताणें तो तेन्ना जेजूक पळोवंक गेल्ले भांगार दूद आनी गोंदरोस घेवन तो एक उगडास कसो नव्यान करपाक हांगासर ते न्हेसून येतात. आनी आतां ते आपल्या घरा वेतात, घरा थंयसर तेंचें व्हडलें फेस्त जाता, थंयसर जायत्या लोकांक आपयतात आनी जायतो दिसपेस बी जाता थंयसर. म्हणटच हे मनान हें फेस्त जाता. फादर, हे फेस्ताची थीम कितें आयली दीस इयर? ह्या फेस्ताची थीम म्हळ्यार आमचो भोवणीक विशय आसता. दर वर्सा बिस्प आमकां एक विशय दिता, हांवें तुमकां केलां तशेंच तुमीय करा. म्हणटच आमी तोच विशय घेतला आनी तो विशय मोठो केला, तुमीय तशेंच करा, यू डू लायक वायज, तो विशय आमी घेतला. आनी आख्खे 9 दीस आनी आयच्या दिसा त्याच विशयाचेर संबंदीत करून आमी एकेका दीस फिस्ट ऑफ 3 किंग्स आमचे 6 जानेवारी सेलिब्रेटेड. ती सेलिब्रेट आमचे गांवकार सेलिब्रेट करतात फिस्ट. आनी दीस ट्रेडिशन हॅज बीन डन ऑर बीन फॉलोड फॉर नियरली 400 to 500 इयर्स बॅक. दीस 3 किंग्स आर पिक फ्रॉम 3 डिफरंट विलेजीस ऑफ कंसावलीम, आरोसीम अँड कोयली. सो वन चायल्ड इज सिलेक्टेड फ्रॉम ईच विलेज अँड दॅन टुडे ही रिप्रेझेंट्स वन ऑफ द किंग्स हू केम टू सी जीजस ऑन 6 जानेवारी. अँड there are a lot of people who come and follow this. There are a lot of prayers and people believe in a lot of things in this feast. They pray for themselves. For Prime Video journalist Shan Vasco. Before we wrap up, let's recap the headline once again. BJP government only interested in real estate lobby, alleges Yuri Alima after sugarcane farmers staged protest at Azad Maidan. Rival groups lodge complaints and counter-complaints after quarrel over RG recording proceedings during Shiroda Gram Sabha. Kepe MLA Altan DeCosta denies remarks on political reservation for Dhangar community and says Babu Kavleka instigating Samaj for his political gains. Give us your feedback about this newscast. Mail us at newsprimecoa@gmail.com or WhatsApp us on 9637969244 and follow Prime TV on our website, Twitter, Facebook, Instagram and JioTV. Well, that was the news for you. Thanks for watching Prime. Take care and goodbye.